सगळ्या प्रेस भावांक येवकार आयज ही प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचो मूळ कारण तो म्हणजे मायकल लोबो. जे मायकल लोबोन रिसंटली तुम्ही पळयला आसतले, जो मायकल लोबो तेजो जो चलो आसा डॅनियल लोबो, जी रिटेनिंग वॉलाचें जे काम सुरवात केली आनी तेजे नंतर गांवचे लोक अंजुमचे लोक एकटे जाले, तेंच्यांनी वचून तेजो विरोध केलो. तेंच्यांनी थंय पंचायतीक कंप्लेन केली आनी पंचायतीन तेका स्टॉप ऑर्डर काडली. आनी ते जाल्या नंतर मायकल लोबोचे अशें सांगले म्हणजे ते तकलेर मारले म्हाका तर दिसता, कारण तो एक स्टेटमेंट केलो तेणें आनी एक जो स्टेटमेंट तेणें खरें म्हटल्यार करपाक जायना तो, पण तेणें तो केलो. तो म्हणजे आरजी एक्सटेंशन घेता म्हणून, आरजीचे भुरगे आसा ते एक्सटेंशन करता म्हणून. आनी काल आमचो पार्टी प्रेसिडेंट मनोज परबान ते क्लॅरिफिकेशन कितें दिवपाक ते दिल्लें आसा. तेका चॅलेंजूय केल्ली आसा की बाबा तूं जे सांगता जाल्यार ते तुवें प्रूव करून दाखोवचें, आनी तूं समज प्रूव करता जाल्यार आमी आरजी पक्ष पासून बंद करपाक तयार आसा म्हणून. रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष जो सामान्य गोंयकारांचो पक्ष आसा. सामान्य गोंयकार म्हटल्यार कोण? जे कोण सादे, ज्यांच्यांनी मातये खातीर आयज भायर सरल्या, गोंयची माती माय भूंय वाचोवपाक लागून भायर सरल्या. आमी केन्नाच पयशांक लागून भायर सरना. आमी अशी परिस्थिती आमचे कडेन एकदां येता की बाबा आमचे कडेन ऑफिसाचे रेंट वचून टायमार दिवपाक जायना, आमचे कडेन सादे आमच्या भुरग्यांक पेट्रोल अलावन्स वचून दिवपाक जायना, आमकां कांय तांकां इल्ले खावपाक वचून दिवपाक जायना. स्वता आमचे भुरगे जे आसा, आमचे तरणाटे आसा, आमचे रेव्होल्युशनरी जे आसा, हे स्वता जावन भायर सरता फक्त गांवच्या मोगाक लागून, फक्त गोंयच्या मोगाक लागून. आनी हे जे तेणेन जो तोमडो मारलो म्हणल्यार तेणेन उलोवन दाखयलें की एक्सटेंशन, हांगा खबर आसा की कशें एक्सटेंशन चालू आसा. ह्या कालांगूट मतदारसंघात जावं शिवोली मतदारसंघात कशी एक्सटेंशनां कोण घेता पळय हें सगळ्यांक खबर आसा. गोंयकारांक, प्रत्येक गोंयकारांक जावं कालांगूट मतदारसंघाच्या लोकांक जावं शिवोली मतदारसंघाच्या लोकांक हें सगळ्यांक खबर आसा की कितें सद्याक तरी चल्लां तें. आपली कशी पोळी भाजपाची आनी आपूण कसो सारको आसा तें दाखोवपाचें हें तुमचे कडल्यान शिकपाची गरज आसा. कारण कितें आसा की रिटेनिंग वॉल म्हणटा तूं आपणाची प्रॉपर्टी जी आसा ती प्रोटेक्ट करपाक बांदता. हेच्या पयलू आनीक तुजी प्रॉपर्टी आसली ती डब्ल्यू हॉटेलाच्या सायडीक, थंयूय प्रॉपर्टीचो एक इश्यू जाल्लो. थंय लागींच ती आसा, सामकी लागीं, आनी ही आतां थंय आनीक प्रॉपर्टी. आतां हे प्रॉपर्टी मजून सेम तूं कन्स्ट्रक्शन करता म्हणटा, रिटेनिंग वॉल बांदता म्हणटा, 14 माड. आतां ही व्हडली गजाल आसा, 14 माड राखपाक लागून आपणाक 97 लाख डेपोजीट केले म्हणटा. कोणाक? WRD. आतां WRD म्हणटा, WRD आपलो एक्झिक्युटीव बॉडी कोण आसा? WRD. आतां हो एक म्हाका तरी दिसोंक लागला की 14 माड वचो, भाटकारान 14 माड रोयल्ले, ते भाटकाराचे 14 माड ना जाले, तेका लागून ती रिटेनिंग वॉल बांदल्या. आतां 14 माडाची हिशोब घेतलो रिटेनिंग वॉल बांदपाचो, कारण तो म्हणटा 14 माड. 14 माडाचो हिशोब घेतलो जाल्यार 6.92 लाख पर माड लागता. आतां हेका म्हाका दिसता मुखेलमंत्र्यान स्टेट अवॉर्ड, फार्मर अवॉर्ड दिवचो पडलो. कित्याक स्टेट फार्मर अवॉर्ड दिवचो पडलो? कित्याक एक माडाक तो 6,92,000 मोडटा आनी तो म्हणटा आपूण 14 माडाक लागून ही रिटेनिंग वॉल बांदता. आनी दुसऱ्या सायडीन ह्या 14 माडाक लागून तो कन्वर्जनाकूय घालता. अरे हे कशें शक्य आसा? जेन्ना तूं माड रोवपाक सोदता, 14 माड आपणाचे परत आपूण रोयता म्हणटा, जाल्यार तुका परत कन्वर्जनाक घालपाचें कारण कितें? तुवें WRDन आपणाचें दिलें, फायल दिली, हें दिली, तें दिली, सगळें जालें म्हणटा तूं. बरें आसा, बरी गोश्ट आसा तूं म्हणटा, पण 14 माडाक लागून तूं इतलें केलें तुवें आतां ना कन्वर्जनाक कित्याक घातलें? सो हितून प्रत्येक गोंयकाराक कळपाक जाय, आनी प्रत्येक गोंयकारांकूय कळटा हो आयज कितें उलयता तो. कित्याक तो व्हडली व्हडली शाणपणां पयले दीस ताणें बरी शाणपणां उलयली. काल राती तेची जिल्ली, जे सगळे घेतले टॉनिक घाल्ले पळय ते सगळे टॉनिक काल सारके जिल्ले. दुसरे तो म्हणटा थंय वॉटरमिलन लाय म्हणटा, कोण म्हणटा आपणा वॉटरमिलन लाय, वॉटरमिलन हें. अरे तूं एक फार्मर, तुवें कांगा म्हणून तुवें हातीन काडून व्हिडिओज भरपूर येता तुजे. जर तेन्ना व्हिडिओ येता पळय तुवें मातशी रिसर्च करपाची गरज आसा. तूं म्हणटा आपूण शिकता, अरे शिकता तेन्ना मातशी रिसर्च, युट्यूब मार, युट्यूब ओपन कर आनी तेजेर रिसर्च कर. कांगा लाव, आनी तुजे कडेन जायना न्हू जाल्यार आमी तुका कांगा त्या जाग्यार, तुज्या जाग्यार आमी कांगा लावन दाखयता. ही तुका चॅलेंज. तूं आमकां त्या जागो दी, तुजे सगळे प्रोवायड कर, आमी त्याच जाग्यार तुका कांगा ग्रो करून दाखयता. आमी केल्लीं आसा. आनी रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष जो आसा आनी रेव्होल्युशनरी जे आसा पळय हेच्या पयलीं खूब कितें केल्लें आसा. तूं रेडी राव.
तू फक्त आमकां तो जागो दी, तू सांग आमकां आपूण हे कांगातून रोवन दाखय म्हणून आमी रोवन दाखयता तुका, आनी तुका ते कांगाचो बेनिफिटूय घेता, बेनिफिटूय तुका दिता, तुका कन्वर्जन करपाची गरज ना. पण आयज अशें आसा की बाबा तुका ती कांगां रोवपाक नाका थंय, तुका थंय माडाचे फक्त एक्सक्यूज दिला, तुका ते कन्वर्ट करून तुका कितें तरी हाडपाक जाय. हें तूं उलय मरे डायरेक्ट, तें कित्याक उलयना? माड रोयता आनी खंय आनी कितें रोयता आनी खंय कांगां रोयता. असले जी फकाणां आसा पळय ही बंद करपाची मायकल लोबो. ह्या सगळ्यांक खबर आसा, हांसोन तूं उलयलो म्हणून अशें हांसलें म्हणटकूच तुजें जें फोटिंगपण आसा पळय ती विकपाची ना. सो हें तुवें बंद करचें. दुसरें, आतां आमी पळयता की आनीक तेणें विधान केलें काल की शिवोली मतदारसंघ आनी कालांगूट मतदारसंघाचे दोळे आसा आनी ह्या मतदारसंघ आमकां जाय म्हटल्यार आर्जीक जाय. हे मतदारसंघ लोकांचे, हेजो तूं राजा न्हू. ह्या मतदारसंघात आमी काम करता, हेच्या पयलींय आमी काम करताले, आतांय काम करता, हेच्या फुडेंय काम करतले. आनी आमी काम कित्याक करता? कित्याक आयज शिवोले मतदारसंघ जावं कालांगूट मतदारसंघाचे लोक जे आसा हे आमकां प्रत्येक वेळा सांगता की आमचो मतदारसंघ हो मायकल लोबो आनी डिलेला लोबो ही सोंपोवपाक उठल्या. आयज प्रत्येक कडेन तुम्ही पळयता व्हडली व्हडली कन्स्ट्रक्शन येत आसा. तुम्ही पळयता शिवोलेन गेले जाल्यार रस्त्याच्या सायडीक भाटां आसली थंय पत्रे लागल्या, पत्र्यांचे पत्रे. आमी ऑलरेडी पत्रे कॅम्पेन जे आसा ती चालू केल्या. आतां तूं जे सांगता की तुमी ह्या दिल्लीकारांक तुमी हें करिना, गोंयकारांक हें करता, गोंयकारांचेर उलयता, आमी गोंयकारांनी इन्वेस्ट केला आनी गोंयकार आपूण गोंयकारांनी आपूण हें करता. अरे तुका इतलें आहलें आनी तूं म्हणटालो की दिल्लीकारांचें आसा. काल मोदीजान सांगलें तुका 386 जो हें आसा तेजेर ऑलरेडी कंप्लेन्स आसा, ऑलरेडी तेजेर एक्शन घेवपाक जाय म्हणून. तेजे अजून पर्यंत तुवें कांय ना. तूं वयलो उलट आमकां सांगता की तुमी येया आमी वांगडा या. अरे बाबा सरकार कोणाचो? अशें दिसून येयला की सरकार आमी घडयला. रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाचो सरकार आसा, तूं उलयता त्या भशेन. सरकार तुजो, तूं उडकी मारून ते सायडीन गेला, काँग्रेसींतल्यान बीजेपीन गेलो डेव्हलपमेंट करपाक. हेंच तें डेव्हलपमेंट दिल्लीकारांचें? दिल्लीकारांक प्रॉपर्टी घेवन दिवन तांकां सेटिंग करून तेंचे कितें करपाक तें करपाचो हो डेव्हलपमेंट? कसली असो उलयता की एक जोकर टायप जाल्लो आसा की कितें उलयता तेकाच खबर ना. सरकार तुजो विश्वजीत राणे जो आसा तो टीसीपी मिनिस्टर तुजो, मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत तूंच एमएलए, तुजी बायल एमएलए, पंचायती तुज्या अंडर आसा, सगळे तुज्या अंडर आसा, तरी पूण तूं म्हणटा की तुमी या. अरे एप्लिकेशन आसा, कंप्लेन्स केल्ल्यो आसा, हेजेर एक्शन कोणाक घेवपाची? तुवें घेवपाची. ही आमी सानंद्रे मतदारसंघात आतां हे सगळे कंप्लेनी घातल्या, स्टॉप वर्क ऑर्डर काडल्या. कशें समज काडिना पासून जाल्यार आमी हांगा टीसीपी डिपार्टमेंटाच्या भायर बसले, 4 दीस लागले, 4 दीस भायर बसले, ती ऑर्डर घेतली. अरे तुका एक लस तर दिसपाक जाय की बाबा तुमचो मुखेलमंत्री आसा, तुमचो जो टीसीपी मिनिस्टर तुमचोच आसा. सो तेजे कडल्यान फोन मार मरे. फोन घेयना. लास्ट टायम कुफुसांव जालें ती अजून सॉर्ट जावंक ना. मातसो मार ताका फोन आनी सांग बाबा एक्शन घे म्हणून. आनी तूं म्हणटा आमचे जे हे आसा तेंच्यांनी येवचें थंय. आमी कित्याक येतले? आमी कित्याक येतले? आमी कंप्लेनी घालपाच्यो आसता, आमी घातलेल्यो आसा. तुका जायना तूं आरटीआय मार, तुजें लेटर घाल आनी तूं त्यो कंप्लेनी सगळ्यो घे आनी तूं एक्शन घे. तूं ही फकाणां जी केल्या पळय, खंय कितें चल्लां हें सगळ्यांक सामकें खबर आसा. आनी जेन्ना तूं म्हणटा की गोंयकारांक लागून, आपूण गोंयकार, दिल्लीकारांक लागून, गोंयकारांक लागून, आतां तूं गोंयकारांक लागून म्हणटा, आमचे पक्षाचें धोरण गोंयकार म्हणटा, आमचे पक्षाचें धोरण गोंयकार, आमचे पक्षाचें धोरण गोंयची माय भूंय राखपाचें, आमचें अस्तित्व राखपाचें आनी जें धोरण आमी आसा तेंच धोरण घेवन फुडें वयता. मात तूं वचना. कित्याक वचना? जेन्ना विधानसभेन आमी द गोवा लँड प्रोटेक्शन एंड कन्झर्वेशन बील घातलें, कायदो घातलो, ह्या बिलान आमी मागलेलें की गोंयची जमनी आसा ते प्रोटेक्ट जावपाक जाय. त्या टायमार तूं आनी तुजी बायल शिवोले आनी कालांगूट मतदारसंघाचे आमदार तुमी त्या टायमार कोण बंद करून कित्याक वयर रावले? तेन्ना तुमी कित्याक उलोवंक ना? तेन्ना तुमी उतर काडपाक जाय आसलें की बाबा आमी लँड प्रोटेक्शनाक आमी सपोर्ट करता. आसूं जालें तुमीय आमदार, तुमकांय दिसता न्हू दिल्लीकार येता, दिल्लीकार हें करता, दिल्लीकार तें करता. ही फोटिंगपण आनी नाटकां करून आमकां सांगूं नाका. तुका सपोर्ट करपाचो त्याच टायमार तुवें करूंक ना. कारण कितें आसा? तूं थंय तेंच्या वांगडा बसता, तुजी कितें सेटिंग आसा ती सेटिंगां करता आनी तेंकां बिंदास हें करता. कोणाची कितें कनेक्शनां कट करपाचें करता, कोणाचें कनेक्शनां जॉयन मारपाचें मारता. तें सगळ्यांक खबर आसा कोण खंय कितें करता तें आमी सांगपाची गरज ना. पूण ही फोटिंगपण तूं मिडिया माध्यमांतून आमकां सांगूंक सोदता आनी रेव्होल्युशनरी गोवन्स ओगी रावतले म्हणून समजला. आमी ओगी रावपाचें ना.
आमी ओगी रावपाचें ना, अजिबात ओगी रावपाचें ना. तुका आनी एक चान्स असो जेन्ना पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन बील तूं म्हणटा गोंयकार गोंयकार म्हणटा मरे, पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन बील जेन्ना आमी घातलेले तेन्ना त्या टायमार तूं एक उतरान बसून रावना. आनी रेजोल्युशन जेन्ना घातलें पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन तेन्ना तूं उठोन उडयो मारतालो मरे. तूं कितें सांगता रे, तूं कितें सांगता रे, कोणाक लागून ते आराडी कोणाक भरले तांकां लागून, ते अड्डा कोणाक भरल्या तांकां लागून. आतां कितें उलयता गोंयकार, आपूण गोंयकार, आपणाची प्रॉपर्टी पर्सनल येता अरे. आनी तूं सांगता दिल्लीकारांची काय उलयना. अरे बाबा आमी कंप्लेनी घातल्या म्हणून त्यो कोणाकूच घालूं नासतल्यो, इतल्यो कंप्लेनी आमी घातल्या. तुमचो सरकार जो आसा तो सरकाराक कॅपॅसिटी ना, तुमचें एडमिनिस्ट्रेशन टोटल फेल जाल्लें आसा. तें एडमिनिस्ट्रेशन आयज कोलॅप्स जाला. तो सादो कोण ड्राफ्टमॅन बसून आसा, ते ड्राफ्टमॅन आमकां सांगता की आमी फोन घेवंक शकना म्हणून आमदारांचे बसून. ही रियलिटी तुमच्या सरकाराची आसा. आनी तशेंच म्हाका तरी दिसता की तूं मायकल लोबोचो बसून तो ड्राफ्टमॅन जावं तो टीसीपी डायरेक्टर हो जो चीफ टाउन प्लॅनर आसा पळय ते बसून फोन घेयनासतले. आनी हेकाच लागून हे डेव्हलपमेंटाक लागून तूं गेल्लो थंय बीजेपी. सो हितून इतलें क्लियर जाल्लें आसा की बाबा हो मायकल लोबो हो भोपके लोबो जाला. भोपके मारपाक हो टॉप नंबर हें केल्लें आसा. आतां तो गोंयकार आनी तुमकां सांगता गोंयकार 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 करता. गोंयकाराक लागून तूं समज आसलो न्हू नाल्यार ते शिवोले मतदारसंघ जो शिवोले मतदारसंघात अंजुणा जी जागा टुरिझमा कडेन आसली ती प्रायम लोकेशन ती कोणाक दिली, ती ताज हॉटेलाक दिली. तुका गोंयकाराक सपोर्ट करपाचो आसलो जाल्यार तो फ्ली मार्केट जो आसा जावं कितें एक लोकल मार्केट आसा हें तुमी त्या जाग्यार प्रपोज करपाक जाता. तो जागो जो आसा तो लोकल पंचायती अंडर दवरून तुवें ते प्रपोज करून सगळ्यांक एम्प्लॉयमेंट जनरेट करूंक जातालो. कितलेशे टुरिस्ट येता थंय. हें तुज्यान कित्याक जावना. तूं आमकां सांगता तुमी या रे म्हणून. अरे कसलो आमदार, तुवें एक्सपिरियन्स मरे, तूं आयज कालचो आमदार, तुवें एक्सपिरियन्स इतलो एक्सपिरियन्स तुजे कडेन भरला, तो एक्सपिरियन्स यूज कर मरे. कितें सेटिंग केलें ते ताज हॉटेला कडेन, कितें सेटिंग केलें. जो मनीस तुका पाब्लो एस्कोबार म्हणटालो तोच आयज तो मिनिस्टर जाला आनी तोच मनशान तो प्रोजेक्ट हाडला. तरी पूण तूं ओगी आसा, तरी पूण तेणें एक उत्तर काडूना. जेन्ना हांवें विधानसभेन वचून इश्यू काडलो त्या टायमार वचून तुजो एक तोंडांतल्यान उत्तर भायर सरना. सो कसले गोंयकार गोंयकार म्हणटा तूं, कसले गोंयकारांक सपोर्ट करपाचें म्हणटा. आमी गोंयकारांक सपोर्ट करतले, आमी गोंयकारांक सपोर्ट करतले. आयज वचून थंय वयता आनी वायडनींग करता. तुवें सगळ्यांची वायडनींग करून करून लोकांची घरां मोडून उडयली, लोकांची दुर्गां उडयली, कपेलां उडयली, जो खुलीज उडयले, तुळशी उडयल्यो मोडून. आनी तूं म्हणटा पर्सनल. तेन्ना तुमी पर्सनल वचोंक नासलो. तूं कोणा कोणाचेर पर्सनल गेला खबर ना. सगळे लोक आयज हाय दिता तुका. रोड वायडनींग कोणाक लागून, गोंयकाराक लागून काय हे व्हडले व्हडले दिल्लीकारांचे प्रोजेक्ट येता ताका लागून, तांकां अप्रुवलां पास करपाक लागून. हे सगळ्यांक खबर आसा की तूं करता कोणा लागून. हें करता तूं फक्त ह्या दिल्लीकारांक. दिल्ली लॉबी जी आसा ही तुका कशी भरता आनी तूं कसो तांकां अप्रुवलां दिता. दोनूय कॉन्स्टिट्युन्सी शिवोले जावं कालांगूट कॉन्स्टिट्युन्सी हें चालूच आसा. तूं लास्ट एसएमलीन आमी आनी एक इश्यू काडलेलो तो म्हणजे आगोंद फोर्टाचो. आतां तूं पळयला त्या फोर्टार कितें जालां तें. थंय बार चलता, थंय पार्टी चलता. हें कोणाक लागता. तें कित्याक उलयना तूं. तें आजून पर्यंत तुजें उतर भायर सरना. जर प्रत्येक गोश्ट ज्यो आसा ज्यो हेरिटेज आसा, हेरिटेज राखपाक जाय त्या टायमार तूं कित्याक उलयना. कित्याक तुका जाय की बाबा ह्यो लॉबीज ज्यो आसा त्यो सगळ्यो इन जाल्ल्यो आनी हें आमचें गोंय आसा तें सोंपयल्लें. आनी हें डबल इंजीन सरकार हें सगळें अलाव केलां. हें डबल इंजीन सरकार. ज्या सरकाराक आयज तुवें तेंको दिलो, तूं सगळ्यांक घेवन थंय गेलो, त्या सरकारान बीजेपी सरकारान गेलो, डेव्हलपमेंट करता, आमची बीजेपी हें करता, आमची बीजेपी तें करता. आतां बीजेपी करता कितें. बीजेपी आयज प्रत्येक गांव सोंपोवपाक उठलेले आसा. बीजेपी कांयच नाका. आयज तुमी पळयता की शिवोली मतदारसंघात ऑलमोस्ट 7 MLD वॉटर सप्लाय शॉर्टेज आसा. उदकाची शॉर्टेज आसा. मात कन्स्ट्रक्शन येत आसा. कन्स्ट्रक्शन दिसान दीस येता. लोकांक उदक मेळना. लोक कोळशे घेवन बसून प्रोटेस्ट काडलो. इतलें आसून बसून हो आमदार आनी दोगांय आमदारां जी आसा तोंड बंद करूंक आसा. ती कांय उलयना. उदक ना उदक ना. अरे उदक येतलें कशें. तुमी अप्रुवलां दीत आसा. तुमच्या अंडर पंचायती आसा, तुमच्या अंडर सरपंच आसा, ते अप्रुवलां दिता. हांगा ग्रामसभेन मेगा प्रोजेक्टाच्या विरुद्ध जो आवाज केल्ले आनी तेंच्यांनी रेजोल्युशन काडलेली, रेजोल्युशन मांडलेली
आणि ती रेझोल्युशन मांडून सगळ्या डिपार्टमेंटान सबमिट केली. ते आसून बसून हांगा मेगा प्रोजेक्टांक अप्रुवलां मेळत आसा. कशी मेळटा? कित्याक उलयना तूं? जशें हांवें ही कंप्लेन्स घातलेली आसा, जशें हांव वयता, आयज बसून आमची मिटींग आसा, आयज बसून आमी पांय गावन वयतले, 39A जे कन्वर्जनाक घातला, लँड यूज चेंजाक घातला, ते जे वयतले ते लोकां कडेन रावन एका ओपोज करतले आनी बॉल हाडटले. हांव ऑपोजिशन आसा, हांव झगडटा. तूं तरी रुलिंगाक आसा मरे. तूं रुलिंगाक आसून तुका झगडोंक जायना? तूं उलय मरे. तूं रुलिंगान गेला कित्याक लागून? डेव्हलपमेंट कसले डेव्हलपमेंट? कॉन्स्टिट्युएन्सीचे डेव्हलपमेंटाक लागून गेला काय तुज्या डेव्हलपमेंटाक लागून गेला? आयज हो प्रश्न पडटा. कारण तू जेन्ना म्हणटा की गोंयकार लागून गेला, गोंयकार गेला जाल्यार तूं कर. तूं यो त्या टीसीपी डिपार्टमेंटाच्या भायर, तूं यो. जाय जाल्यार हांवूय येता. तुज्या वांगडा जाय सपोर्ट न्हू उलोवपाक जाय म्हणून हांवूय येता. घाल कंप्लेन आनी यो. जाय जाल्यार बसया थंय भायर. तूं म्हणटा न्हू भायलेरूय हाड. तूं म्हणटा जाल्यार स्टॉप करुया. हे जे प्रोजेक्ट जे आसा हे इलिगल म्हणटा, इलिगल चलता, सगळे वायंडींग करता विदाउट रोड. 3 मिटराचो रोड आसा तरी पूण 6 मिटर दाखोवन तुम्ही प्रोजेक्ट करता. पण हे बंद करूया मरे. यो. तुका समज गोंयकारांचे पडला आनी सामान्य गोंयकारां लागून तूं आसा जाल्यार यो. आनी येयना जाल्यार हेतून सिद्ध जातलें हो गोंयकारांक लागून ना, हो दिल्लीकारांक लागून आसा. आनी हे क्लियर आसा. आनी तूं जेन्ना मायकल लोबो म्हणटा, आयज याद धर, शिवोले मतदारसंघ आनी कालांगूट मतदारसंघ. तूं म्हणटा आरजीचो दो आसा, आरजी थंय काम करीत आसा, आरजी हेच्या फुडेंय काम करतले. आयज रेव्होल्युशनरीज कितलेशे जाण त्या मतदारसंघाचे जे नेतृत्व आसा ते करीत आसा. आनी अशे कितलेशे जाण आयज मेळत आसा. तूं म्हणटा 25 पयर म्हणून हांव 25 जाण येयला. 25 जाण न्हू रे बाबा, खूब जाण आसा, खूब. ते तुका कळची पासून ना. तुजें एक कितें जाल्लें आसा पळय ते त्या दिसा पळयलां. तेच्या फुड्यान कितें जावपा आसा पळय हे ल्हव मातसो पळय. तूं इलेक्शन लागीं पावता म्हटल्यार पळय कितले जाण आसतले. सो हे चिंतूं नाका तूं की आपणा कडेन कितें आसा ती आपूण सगळें करतलो म्हणून. लोक शाणे आसा, लोकांक सगळें खबर आसा. कोस्टल बेल्ट ह्या मायकल लोबोन आनी ह्या दिलेला लोबोन कसो काबार केल्लो आसा पळय आनी कशे ट्युरिझम एक्टिविटीज ठप पडलेलो आसा, कश्यो सोंपलेल्यो आसा, हे प्रत्येक कोस्टल बेल्टाच्या लोकांक खबर आसा. आनी आमी रेव्होल्युशनरी गोज तुका चॅलेंज करता की तुका न्हीद पडपाक दिवपाचें ना. तुका हेच्या फुडें जे जे थंय जे प्रोजेक्ट चल्लेले आसा, इलिगलिटीज चल्लेले आसा, हेचेर एक्शन घेवपाक रेव्होल्युशनरी गोज समर्थ आसा. आनी आमी तेचेर एक्शन घेतले. फाल्यां आमकां टीसीपीन येवचें पडलें, आमकां दुसरे जीसीझेडएन येवचें पडलें, आनी खंयच्या डिपार्टमेंटान येवचें पडलें. आमी तेचेर एक्शन घेतलें. आनी तुका आमकांय पळोवपाक जाय की तूं कितें करता तो. तूं तोंड बंद करून वगैरे रावता काय तूं भायर सरता त्या घरांतल्यान तुज्या भायर सरोन तूं कितें तर एक्शन घेतलो. सो परत एकदां ह्या मायकल लोबोचे आयज हे 14 माडांचे तुमकां कळ्ळां आसतलें की काल तो थंड पडला, आपूण आनी कितें करतलो, आपूण कसो करतलो, हे सगळें खबर आसा. 14 माडांक लागून तेणें इतलें केल्लें आसा. आनी फुडें आमी तेका दाखोवन दितले की बाबा तुजे खंय खंय कितें इलिगलिटीज आसा हे सगळें आमी प्रूव करतले. थँक्यू. एनी क्वेश्चन?